सरकारान विकास म्हणून कोण तरी गोंयांत हाडून दवरला. ह्याच विकासाच्या काळात आमकां फोंडेच्या नुस्तें मार्केटाची सामकी अवतिकाय जाल्ल्यान मार्केट गळटाना दिश्टी पडटा. नुस्तेकारांक भर पावसांत आपलो धंदो करचो पडटा. लोकांक भितर येतलो जाल्यार मार्केट धोकादायक जाला. पळयात विकासाच्या काळातली मार्केटाची दशा. राज्यात पावसान नेटान हजेरी लायिल्ल्यान सरकाराची नियोजन शून्य कामां उक्ताडार येवपाक सुरवात जाल्यात. फोंडेच्या मार्केट कॉम्प्लेक्साची तर सामकी अवतिकाय जाल्या. पुराय मार्केटच पावसात गळपाक लागला. गिरायकांक लेगीत धोको निर्माण जाला. ह्याच इमारतीत नुस्त्याचो मार्केट आसा खरो, पूण फकत नांवांक. भर पावसात नुस्तेकारांक हांगा पोटा खातीर धंदो करचो पडटा. हीच काय ती सरकारची उदरगत, हेच काय ते स्वयंपूर्ण गोंय, अशे आतां प्रश्न लोकांक सतोवपाक लागल्यात. आमी हांगा पावसान भिजता. बेगीन पत्रे कितें निवळ करपा करा. उदक खबर कित्याक येयना? आमी कितें जाता तें आं वस्तू घेवप न्हू. हांगा आमी भिजोन वयता, कडकडा आतां आमी कितें करपा तें पळया तुमी. आतां बेगीन हेजी खबर घेया आनी आमकां जागो दिया बरो. अशें पावसांक पावसान भिजता सारकें तुमी? पावसान भिजपाचें. उदक साम भरता. उदक भरता हें आनी सगळ्यांक हुंवार येता. आमकां चलो मेळना, लोकांक वचपाक मेळना. लोकूय येना. लोक येयना आं आनी आमगे सगळें हाडना. पावस पडटा पळय आनी पावसाक सुकता बसपाची. तुमी हांगाच बसता ग? हांगा बसता आमी आनी खंय बसपाक लागून आमकां. हांगा उदक पडटा तुमचें आतां. उदक पडटा आनी सुकता. मागणी कितें आसा तुमगेली? मागणी कितें? मागीर आमचें दाखोवन येवपाचें, आमचें दाखोवपाचें. सांग गो. उदकांक बसता तूं? हय, उदकान बसता. ते आनी बसोंक मेळना, जागा ना. आनी जागा ना आमकां, हांगाच बसपाचें आमकां. हांगाच बसपाचें. कित्याक लागून गळटा चडशें आतां? वयर बांदला म्हणून गळटा. हय, पत्रे घालूं ना तेंचे. ते पत्रे घातलेल्यान ते उदक वयता आसलेलें ते सायडीन. पत्रे घालूं ना, उदक सगळें भितर येता आनी मार्केटाक येवपाकूय मेळना. येवपा लोक येवन येवन परतून वयता. कित्याक येवपाक मेळना म्हणून? येवपा मेळना आनी सगळी खाण उरता. मागीर तूं गिरायक कांय जायना. गिरायक जाता आमचें. आतां पावसाचें कितें हाडटा तें व्हरता लोक गांवठी. तूं गांवठी विकता? नांव कितें तुजें? ललिता फडतरे, ललिता फडतरे. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.